हालींच एक भुरगो णव्या वर्गांत परिक्षेंत नापास जालो तेन्ना ताची आवय आपल्या पुताक समजायताली, पुता भियो नाका, धीर धर, आतां फुडल्या वर्साक बरे भाशेन शिकून तुज्यान पास जावंक येता. तशेंच एक याज्ञीक कॅन्सर जाल्ले अस्तुरेक असलीच घोटाय दिता आनी तिचो भावार्थ आनी भरमासो खुर्सार खेळायलेल्या जेजूचेर थिरायेन वाडोवंक मागता. तुज्या पवित्र रक्तान दैवीक काकलुतीन म्हजी पिडा पातकां धुवन काड धोनया दिसपोट्टी अशें म्हणूंक शिकयता. आयच्या सुटकेच्या पयल्या वाचपान आमकां मेळटा इस्रायल पोरजेचें दूख सर्वेस्पोर देव पळयता आनी मोयजेसाक सांगता, तुवें इस्रायल पोरजेक इजिप्तांतली भायर काडूंक जाय, हांव तुमच्या सांगाताक आसतलो. मोयजेस सर्वेस्पोर देवाचें आयकून इस्रायल पोरजेक इजिप्तांतली भायर काडटा तेन्ना इजिप्तकारांची फौज तांच्या फाटी लागता. इस्रायल पोरजा भियोवन आपले दोळे वयर उबारतात आनी ती मोयजेसाक म्हणटात, तुवें आमकां इजिप्तांतली भायर कित्याक काडली, आमी मोर्चाक? तेन्ना मोयजेस तांकां धीर दिवन म्हणटा, भियो नाकात, घोट रावात, सर्वेस्पोर देव आमच्या सांगाता आसा. आमी जायते फावटी पातकांत पडून देवा सुरशिली पयस वेताव तेन्ना भियोवचें न्हय. एक बरें कुमसार करून जेजू तुज्या पवित्र रक्तान आनी दैवीक काकलुतीन आमचें पातकी जिवीत धुवन काड अशें दिसपट्टी मागुया.